नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. खाजन शेती पुनर्जीवीत करप, कर्मचाऱ्यांचो उणाव राज्य नोकरी भरती आयोगा वरवीं करप, दर्यादेगे चलपी बेकायदेशीर कारवाय आड कारवाय करप अशा साबार प्रस्नांचेर आयज गोंय विधानसभेच्या अधिवेशनात जाली चर्चा. त्रिपूट ह्या पयल्या स्वदेशी जहाजाचें राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्ले हांणी केलें लोकार्पण. क्विंटल बेतलात जावपी सन्मान आयोजकाचो प्रस्ताव गोंय उद्देगीक उदरगत महामंडळान न्हयकारला. मुख्यमंत्री वशिश्ठ गुरू पुरस्कारा खातीर मागयल्यात स्वयं नामांकनां. आतां पुराय खबरो. खाजन शेती पुनर्जीवीत करपाची सरकाराची मोख आसा. हाजेर राष्ट्रीय न्हंय येरादारी कडेन गोंय सरकारान केल्ल्या कबलाती वरवीं निधी घेवन संबंदीत काम करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. 2 म्हयन्यां भितर ICAR वरवीं तज्ञ संशोधकाची समिती नेमून गोंयच्या खाजन शेतीच्या जमनीची तशेंच खाजन शेती विशीं उप्राशिल्ल्या प्रस्नांचेर फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर तोडगो काडटले अशें मुख्यमंत्र्यान म्हळें. हें काम करतना शेतकार, मुणकार तशेंच मामलेदारांकूय तशेंच लोकांक विश्वासांत घेवन तांचे सुचोवण्यो घेवन खाजन शेती पुनर्जीवीत करता अशी माहिती मुखेलमंत्र्यान दिल्या. खाजन शेतांनी खारें उदक वचून शेतां पिड्ड्यार जातात. ही शेतां पयलीं भशेन आतां लोक करिनात. मानशेची पावणी घेवपी स्वताचो फायदो चिंततात आनी मात पावणी करतना फावो ती खबरदारी घेना अशा साबार प्रस्नाक लागून खाजन शेती धोक्यान आसा अशें सभाघरांच्या वांगड्यांनी आयज लक्षवेधी सुचोवणे वेळार सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. ह्या वेळार फक्त कांय दिसां पुरतीच न्हय जाल्यार 365 दीस खाजन शेतीची काळजी घेवपाक जाय अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. उत्तर गोंयच्या ग्रामीण उदरगत यंत्रणेच्या कार्यालयांत कर्मचाऱ्यांचो उणाव आसा. हाका लागून गांवांतली उदरगतीची कामां अडकून उरता. पंचायती उदरगतीच्या कामांचे प्रस्ताव धाडटा, मात हे प्रस्ताव सध्या धुल्लक हात पडल्यात. उत्तर गोंयांतले उदरगतीच्या कामाचे सुमार 342 कामांच्या प्रस्तावाक ह्या कार्यालयान मंजुरी दिवंक ना. ह्या कामाचो अदमाशीत खर्च करपाचें काम लेगीत करूंक ना अशें आमदार विरेश बोरकार हांणी सभाघराच्या नदरेक हाडून दिलें. ही कामां केन्ना मेरेन जातली काय असो प्रस्न तांणी IDAचे मंत्री गोविंद गावडे हांकां केलो. ह्या वेळार कर्मचाऱ्यांचो उणाव राज्य नोकर भरती आयोगा वरवीं नोकर भरती करून सुटावो करता, तशीच अडकून उरिल्लीं कामां जाता तितल्या बेगीन करून दिता अशें आश्वासन मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिलें. राष्ट्रीय खेळ सर्त पॅरा ऑलिंपिक सर्तींनी पदकां फावो जाल्ल्या खेळगड्यांक सरकारान जाहीर केल्लीं इनामां चवथी पयलीं दितले अशें आश्वासन खेळ मंत्री गोविंद गावडे हांणी सभाघरांत दिलें. केदार गावडे हांणी 2024 पॅरिसांत जावपी पॅरा ऑलिंपिकांत वांटो घेवपी खेळगड्यांक सरकार कशा पद्दतीन मजत करता काय असो प्रस्न प्रस्नोत्तराच्या वराक केल्लो. जाल्यार आमदार विजय सरदेसाय हांणी ह्या वेळार पदां जिखिल्ल्या खेळगड्यांक सरकारान इनामां तशेंच कॅश इनामां दिवपाचें जाहीर केल्लें, मात ही इनामां संबंदीत खेळगड्यांक अजून मेरेन मेळूंक ना अशें सभाघराच्या नदरेक हाडलें. खेळगड्यांक प्रशिक्षण दिवपा खातीर जे प्रशिक्षक नेमल्यात तांकां परत सरकारान प्रशिक्षण दिवप गरजेचें आसा. हे शिवाय खेळगड्यांक लागता तें साहित्य, खेळगड्यांक तशेंच प्रशिक्षकांक क्लिनीक तशेंच हेर सुविधा खात्यान वेळात उपलब्ध करून दिवची अशी मागणी ह्या वेळार आमदार जीत आरोलकार हांणी केली. हो प्रस्न जाता तितल्या बेगीन सुटावो करता अशें उतर ह्या वेळी खेळ मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिलें. दर्यादेगांचेर सोरो पिवपा सयत बेकायदा घडणुकांक आळाबंद घालपा खातीर राखीव दळाच्या पुलिसांची नेमणूक जातली. पर्यटक मार्गदर्शक म्हणून बेकायदो दलाली करपी टावट तशेंच दर्यादेगेचेर सोरो पिवपाड कारवाय सुरू जाल्या. वर्सभरात दर्यादेगांचेर सोरो पिवपा खातीर 222 जाणांक तालाव दिला. तशेंच 331 बेकायदा दलालांचेर तालाव दिवन कारवाय केल्या. आमदार कार्लोस फरेरा हांच्या अतारांकीत प्रस्नाक पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी लेखी जाप दिल्या. कोविडा उपरांत राज्यांतलें पर्यटन उबारी घेवपाक लागला. पर्यटकांचो आंकडो वाडत आसतना बेकायदो घडणुकांचें प्रमाणूय वाडटा. दर्यादेगेचेर सोरो पिवपा सयत राज्यांत बेकायदा टावटांचें प्रमाण वाडत आसा. पुराय गोंयांत 23 एप्रील 2023 ते जून 2024 मेरेन सोरो पिवपा खातीर 222 जाणांचेर तालाव दिवन कारवाय केल्या. 222 जाणां कडल्यान 4,44,000 रुपयांचो तालाव एकठांय जाला. ह्या मार्गदर्शक म्हणून वावुरपी दलावांक तालाव घालपाचें प्रमाण दक्षिण गोंया परस उत्तर गोंयांत चड आसा. सरकारी हॉस्पिटलां आनी भलायकी केंद्रांनी दुयेंतीचेर उपचार करपी दोतोरांचो उणाव आसतना गोरवांच्या हॉस्पिटलांनी सुद्दां दोतोरांचो उणाव आसा. गोरवांच्या हॉस्पिटलांनी दोतोर आनी सहाय्यकाची 45 पदां रिती आसात. आमदार क्रूज सिल्वा हांच्या अतारांकीत प्रस्नाक गोरवां पोसपी खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी ही लेखी जाप दिली. गोरवां पोसपी खात्यांत दोतोर अधिकारी हांची 56 पदां आसात. हाचे पैकी 21 पदां रिती आसा. सहाय्यकाची 146 पदां आसा. ह्या पैकी 24 पदां रिती आसात. टॉक काराजळीच्या हॉस्पिटलांत दोतोर आनी सहाय्यक मेळून 8 अधिकारी आनी कर्मचारी आसात. हे भायर पोरणे गोंय, गोवा वेल्हा आनी चोडणा गांवा खातीर दरेकी एक सहाय्यक आसा. म्हापश्या गोरवां पोसपी आनी देखभाल करपी हॉस्पिटलांत दोतोर आनी सहाय्यक मेळून 12 कर्मचारी आसात. तशेंच हळदणा उपकेंद्रांत एक सहाय्यक आसा. होण्या सत्तरी हॉस्पिटलांत दोतोर आनी सहाय्यक 4 आसात. ते भायर केरी, रावण, परये, सुर्ला ह्या उपकेंद्रांत दरेकी एक सहाय्यक आसा. ते भायर गोरवांचेर उपचार करपा खातीर डिस्पन्सरी आसात. पिर्ला, कावरे, मळकर्णे, कोठंबी, गांवडोंगरी, आगोंद, लोलये, खेतोडे आनी आगरवाडा ह्या गांवांनी सहाय्यकांची नेमणूक आसा अशी माहिती मेळ्ळी. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
त्रिपूट ह्या पहिल्या स्वदेशी जहाजाचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांच्या हस्तुकी लोकार्पण जालें. त्रिपूट हे जहाज देशाच्या झुजनौका बांदपाच्या क्षमतेची अनुकरणीय साक्ष गोवा शिपयार्ड लिमिटेडान भारतीय नौदळा खातीर अत्याधुनीक फ्रिगेट्स तयार करपाक सक्षम आशिल्ल्या भारतीय शिपयार्डाच्या लिगात हाडला. भारताची विशाल दर्यादेग हिंद महासागरामेरेन पसरल्या. भारतीय नौदळ हिंद महासागरांत महत्वपूर्ण शक्ती म्हणून उदेता. देखून भारतीय नौदळाचे आधुनिकीकरण आनी सर्वोत्तम माची म्हणून शस्त्र आनी सेन्सरांनी सुसज्ज आसप म्हत्वाचें आसा. सगळ्या अडचणींचेर मात करून हो म्हत्वाचो पावंडो गांठिल्ल्या खातीर गोवा शिपयार्डाच्या कर्मचाऱ्यांचे राज्यपालांनी हे वेळार अभिनंदन केलें. हे वेळार नौदळ उपमुखेली व्हायस ॲडमिरल कृष्णा स्वामीनाथन, गोवा शिपयार्डाचे अध्यक्ष ब्रजेश कुमार हांचे सयत संरक्षण मंत्रालयाचे अधिकारी, नौदळाचे ध्वज अधिकारी हजर आशिल्ले. दृढ निश्चय आनी हल्लो करपाची तांक आशिल्ल्याचें प्रतीक म्हणून ह्या जहाजाक त्रिपूट हें नांव दिलां अशें स्वामीनाथन हांणी ह्या वेळार सांगलें. नेटान व्हांवपी वाऱ्याक आनी धुमशणां घालपी पावसाक लागून खूब कडेन झाडां पडपाची, पालसणां कोसळपाच्यो घडणुको चालूच आसा आनी झाडां पडून कांय जाणांक गंभीर दुखापत जाल्यार तर कांय जाणांक मरण लेगीत आयलां. 3 दिसां आदीं गार्सिया जार्दना कडेन झाड पडून एक तरणाटे चली भुरगे सोंपले. हाचे पालिकेन गंभीरतायेन दखल घेवन 2 पंगड झाडांच्यो फांद्यो कापपाक आनी धोकादायक झाडां काडून उडोवपाक नेमल्यात. सध्या प्राथमीक निरीक्षणांत महानगरपालिकेच्या वळेरींत 14 झाडां धोकादायक तर 90 झाडांच्यो फांद्यो कापपाचेर काम चल्लां. राज्यांत पावसान 50 दिसां भितर 100 हुंपल्या. विक्रमी पावसा वांगडा नेटाचे वारे आशिल्ल्यान झाडां पडप, पत्रे हुबप, घरादारां मोडप, पालसणां कोसळप, रस्ते खचप आनी उदक साचप हे प्रकार पुराय राज्यभरांत जाल्यात. अशें जाल्ल्यान लोक बेजारल्यात आनी भियेल्यात. हाची गंभीरतायेन दखल घेवन महानगरपालिकेन ही पावलां उखल्ल्या. संरक्षण एक्सपो जाल्ल्या क्विटल दिवेतूल पठाराचेर इलेक्ट्रॉनिक डान्स म्युझिक म्हणल्यार EDM महोत्सव घडोवन हाडपाचो सनबर्न आयोजकाचो प्रस्ताव गोंय उद्देगीक उदरगत महामंडळान न्हयकारला. IANS कडेन उलयतना GSTCचे अध्यक्ष आनी आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी सांगलें की सनबर्नाचो प्रस्ताव मंडळान न्हयकारला. सनबर्नान क्विटलांत ही कार्यावळ घडोवन हाडपाचो प्रस्ताव मंडळ बसकेंत आमी न्हयकारलो अशें तांणी सांगलें. किटलांतली सुमार 12 लाख चौखण मीटर जमीन कांय वर्सां आदीं अन्न प्रक्रिया पार्क स्थापन करपा खातीर सरकारान घेतिल्ली. सनबर्नान 28 ते 30 डिसेंबर मेरेन दक्षिण गोंयांत 18वी आवृत्ती जातली अशी जाहीर केल्या उपरांत जिल्ल्यांतले कार्यकर्ते आनी लोकांनी निशेध करपाक सुरवात केल्या. शेनवारा फलक घेवन दक्षिण गोंयचे कार्यकर्ते आनी लोक जिल्लोधिकारी इमारती समोर जमले आनी सनबर्नाच्या EDM महोत्सवाक आड घोशणाबाजी केली. फाटल्या वर्सा सनबर्नाक राज्याच्या उत्तर जिल्ल्यांतल्या थळाव्या लोकांचो विरोध जावपा सयत जायत्या समस्यांक तोंड दिवचें पडिल्लें. थळाव्या लोकांचो विरोध लक्षांत दवरून गोंय पर्यटन खात्यान 31 डिसेंबराक सनबर्न म्युझिक फेस्टिवल करपाक परवानगी न्हयकारलेली. शिवोली मतदारसंघांतल्यान भाजपाचे आमदार डिलायला लोबो हांणी 31 डिसेंबराक सरकारान सनबर्न फेस्टिवल करपाक परवानगी दिवची न्हय अशी विनवणी केल्ली. ताचो परिणाम थळाव्या रेस्टॉरंटाच्या वेवसायाचेर जातलो आनी येरादारीची घसमुट्टी जाल्ल्यान लोकांक मध्यराती प्रार्थनेक हजर रावपाक मेळचें ना अशें तांणी म्हणिल्लें. देखून उपरांत 28 ते 30 डिसेंबर मेरेन संगीत महोत्सव आयोजीत केल्लो. शिक्षण संचालनालयान मुख्यमंत्री वशिश्ठ गुरू पुरस्कार 2023-24 खातीर गोंय राज्यांतल्या पात्र शिक्षकां कडच्यान स्वयं नामांकनां मागयल्यात. शिक्षकांनी पणजे, म्हापसा आनी मडगांवच्या शिक्षणीक विभागा कडेन 23 जुलय ते 12 ऑगस्ट मेरेन आपली नामांकनां नोंद करची. विहित नमुन्यांतले अर्ज आनी मार्गदर्शक तत्वां संबंदीत तालुक्याच्या ADEI आनी विभागीय कार्यालयांनी उपलब्ध आसात. चड म्हायती खातीर www.education.gova.in ह्या वेबसायटीचेर भेट दिवची. उत्तर गोंय जिल्लो न्यायदंडाधिकाऱ्यान दिवचल म्हालांतल्या मुळगांव पंचायत वाठारांत शिरोडवाडी कॉलनी वटेन वचपी अंतर्गत रस्त्याचेर कुळागर फार्मासामकार जंक्शना सावन 10 मीटर अंतराचेर एक हंप प्रकारचो स्पीड ब्रेकर घालून येरादारीक सुचोवणी दिवपी तकटे लावपाचे आदेश दिल्यात. तशेंच नारायणनगर होण्या वटेन वचपी अंतर्गत रस्त्यांचेर पांडुरंग ठाकूर हांच्या घरा लागीं जंक्शना सावन 10 मीटर अंतराचेर एक हंप प्रकारचो स्पीड ब्रेकर घालून येरादारीक सुचोवणी दिवपी तकटे लावपाचो आदेश दिला. तर गोंय जिल्लो न्यायदंडाधिकाऱ्यान पेडणे म्हालांतल्या आगरवाडा पंचायत वाठारांतलो आगरवाडा ते मांद्रे रस्त्याचो भाग सगळ्या प्रकारच्या वाहनां खातीर एक मार्गी म्हणून अधिसूचीत केला. उत्तर गोंय जिल्लो न्यायदंडाधिकाऱ्यान पेडणे म्हालांतल्या मांद्रे पंचायत वाठारांत मदला माज मांद्रे हांगाच्या HDFC बँके लागसार आश्वे रस्त्याच्या जंक्शनाक लागून 110 मीटर अंतरा मेरेन आजोबा देवळा लागीं गोवा पर्यटन पार्किंग ते लोटस रिसॉर्ट मेरेन नो पार्किंग वाठार अधिसूचीत केला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. खाजन शेती पुनर्जीवीत करप, कर्मचाऱ्यांचो उणाव राज्य नोकरी भरती आयोगा वरवीं करप, दर्यादेगेर चलपी बेकायदेशीर कारवाय आड कारवाय करप अशा साबार प्रस्नाचेर आयज गोंय विधानसभेत अधिवेशनात चर्चा जाली. त्रिपूट ह्या पहिल्या स्वदेशी जहाजाचे राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी केलें लोकार्पण. किटल बेतलात जावपी सन्मान आयोजकांचो प्रस्ताव गोंय उद्देगीक उदरगत महामंडळान न्हयकारला. मुख्यमंत्री वशिश्ठ गुरू पुरस्कारा खातीर मागयल्यात स्वयं नामांकनां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.